हेचो मिनी समोसा करपाक हांवें गेलां पीठ घेलां मैदाचें आनी आतां तेका न्हू तितून थोडेंशें न्हू हांव मीठ घातलें येदेशें मीठ घाता आनी मीठ घालून न्हू मिठा कितें आहा काडे कितें आहा हेचें मिठा ओके तितून हांव मीठ घातलें आनी हांव तें मातशें मिक्स करता अशें करून आनी हांव तेजें न्हू उदक घालून न्हू आमी सारको हें कोनाय चपाट लाटपाक गुड कोनाय तेशें करून हांव सारको गुड करतलें आनी मागीर तुमकां हांव दाखयता तेंचें मुगेलें पीठ म्हूण जालें तेंचो आतां हांव सारको अशें करून गुड केला आनी हांव आतां सेपरेट दवरपाचो मातशें वत दवरपाचो आनी हांवें हेचोय बटाट बॉयल केलोले 2 आनी तितून हांव घेयलां एक धाकटी चिली गेल्या ग्रीन कलराची आनी हें घेयलां जिंजर गार्लीक पेस्ट सॉरी पेस्ट न्हू जिंजर गार्लीक घेयलां आनी जिंजर गार्लीक हांवें फ्रेश केलां आनी हें टोमाट घेयलां एक आनी 2 कांदे घेयले आतां हांव तुमकां दाखयता कितें करपा तें हिचो हांवें कायल दवरल्या कायली हांव येदेशें तेल घातलें मागीर हांव तितून घातलें जिंजर आनी गार्लीक काट केलो ते बारीक चॉप्स केलो हांवें बारीक आनी जिंजर आहा तें हांवें स्क्रेपर आहा तेजेर स्क्रेप केलां आनी हें घाता हांव जितें मिरसांग एक मातशें हांव भाजून घेतलें मातशें भाजून घेतलें मातशें आनी तितून घातलें येदेशें जीर घातलें आनी घाता तितून मस्टर्ड सीड्स घातलें आनी हांव बरें अशें करून मिक्स करतलें हितून मागीर घाता हांव तितून कांदो आनी हो कांदो बरो भाजून घेतलें मोव जावपाचें सगळें मिक्स करपाचें आनी हांवें मीठ घायलो ना हातून पासून कित्याक हांवें बटाट बॉयल करता न्हू मीठ घायलोलें मातशें तितून सुबेज पडलें मागीर हांव तें मिक्स केलें म्हणटकच हांव मीठ जाय जाल्यार घातलें असो मगे पियाव जालो ब्रावन आतां हांव तितून घालता टमाट जालें म्हणटकच आतां बटाटे सगळें मसालो मिक्स करता मागीर तुमकां दाखयता तें मातशें मोव जावं दी टमाट तें जालें मुगेलें आतां हांव घातलें हळदी पावडर तसो तितून आनी हांव मिक्स करतलें हळदी पावडर घालून आनी आतां हांव हितून मॅश केलो न्हू तें बटाट घातलें तें घालपाचें हितून आनी ह्या टायमाचेर गॅस स्लो करपाचें आं नाजाल्यार लागतलें बटाट हितून घालपाचें आनी हें अशें करून मिक्स करपाचें सगळें तेंचें मगे जालें आतां हें मिक्स करून रेडी जालें आतां तितून हांव घातलें येदेशी कोथमीर घातलें आनी मिक्स करतलें आनी हें न्हू हांव हे टायमार हांव गॅस बंद करतलें आनी हांव हें मिक्स करून मातशें न्हिवपा दवरतलें आनी आतां आमी तें पीठ हें करून दवरलो आहा न्हू तें आतां पीठ हें करपा वचपाचें हें न्हिवू दी तें दमल्यार सो हें पीठ दवरलोलें धाकून बंद करून आतां तें पीठ जालें मुगेलें आतां हांव कितें करता तेची गुडी करतलें धाकलें करपाचें दाखयता तुमकां लाटणी घेवपाची लाटणेचें हांवें घातलें पीठ अशें करून पीठ घालपाचें आनी हेचेर थोडेशें गुडी करपाचें अशें करून गुडी काडपाचें धाकलें काडपाचें
आतां हांवें केले गुडे 7 जाले म्हगेले. आतां हांव कितें करता जाणा हे गुड घेता, एक काडटा आनी अशें करून हांव तो चपाट कितको लाट्टाय ते भाशेन हांव तो लाट्टोलें. पातळ लाटपाचें हां, तितूलें पातळ करपाचें. हे सगळें न्हू लाटील म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयता. हेचो हांवें सगळे लाटिले, चपाट कितको लागताय ते भाशेन हांवें सगळे लाटिले. आतां हांव कितें करता जाणा हे परतून अशें हुमण घेतलें आनी हांव न्हू एक न्हू अशें करून लाटलो आहा ती एक हांव अशें करून घेतलें आनी तेजें येदेशें तेल घातलें आनी स्प्रेड करतलें. तेल स्प्रेड करतलें. ब्रशान तेल स्प्रेड करपाचें आनी येदेशें तेच्या पीठ लायता अशें करून दवरतलें. पीठ येदेशें बरे भाशेन लावपाचें सगळें तेल आनी मागीर दुसरें एक घेवपाचें आनी तेजे वयल्यान घालपाचें अशें करून सारकी. मागीर सेम प्रोसिजर अशें करून आनकोडे पोतून तेल घालपाचें आनी मागीर तेजे वयल्यान आनीक घालपाची. अशें करून करपा तें सगळें करून धाकपाचें. मागीर हांव तुमकां दाखयता जालें म्हणटकूच. हो म्हगेलो आतां लास्ट लेयर हांव अशें करून घालता आनी हांवें तुमकां दाखयलो हांवें 7 हांवें गुडी केलोले. सो 7 गुड्यांचे 7 हे जाले आनी 7 लेयर जाले. आतां सारकें आतां कितें करपा जाणा तूं अशें करून हें करपाचें आनी थंय लाटणी घेवपाची आनी न्हू परतून न्हू तांकां लाटपाचें कळ्ळें. आतां ही मुगे प्लेस धाकली जाता. हांव कितें करतलें हे टेबलाचेर घालून हांव ताका मातशें व्हडलें करतलें अशें करून लाटून. ओके मागीर तुमकां हांव दाखयता कितें करता तें. सो हेचो लाटून हांवें चड अशें करून व्हडली केल्या. तुमी अशें करून लाटे आनी व्हडली कडेन तुमी कित्याचे कडपाचे घाले आनी अशें करून लाटे आनी व्हडली कडेन आनी मागीर हांव न्हू हेचो सायड्स आहा ते न्हू हांव अशें करून कट करतलें. ते हेचय अशें करून काडटलें अशें करून हेचय कित्याक ती हें व्हडलें जालां आहा सो ताका लागून तें दिश्टी पडना आख्खें हितून येयना तें दिश्टी पडना तें सेम कलर जालो तशें करून जायना. सगळे सायड्स न्हू सारके काडून हांव सारकें कवर करतलें. मागीर न्हू अशें करून स्ट्रेट न्हू अशें करून लायन्स मारपाचे. आनी बॉक्स टायप्स कट करपाचे सारकें मागीर अशें करून बॉक्स टायप कट करपाचें. 1 2 3 4 मागीर न्हू एक काडपाची एक शीट काडपाची अशें करून चल अशें करून घातलें. ओके अशें करून आतां हांव तें सगळें काडटा आनी मागीर तुमकां दाखयता. हेचो करता काडपाचें सगळें. हांवें चिंतिल्लें तें आतां हें कितें न्हू हें काडलो परस न्हू म्हाका एक आयडिया येयली. हांव सोमतें हेजेरूय घालून तुमकां दाखयता. अशें करून हेजेर अशें करून फिलींग घालें सगळ्यांचें अशें करून घालें अशें करून प्रेस ओके आनी मागीर तांकां अशें करून येदेशें उदक लाय सायड वेज थोडें थोडें करून अशें करून उदक लाय सायड वेज आं
तर एक साईड वेज बरं आनी इसको स्टिक करें तुम्हें इसको स्टिक करें आनी साइडीन दवरें साइडीन दवरें इसको प्रेस करें दोनों इसको इसको धाक धाकटें इसको धाक धाकटें करपाचें सगळें आख्खें आनी मागीर एक कोण जालें म्हणटी हांव मागीर तुमकां दाखयता मागीर हेंचें आतां हांवें सगळें फिलींग घालून दवरलां आतां फकत मुगेलें सायडीन उदक लावपाचें हेचो एक सायड वेज उदक लावपाचें आनी मुगे फोल्ड करीत वचपाचें जालें आनी मागीर हांव तुमकां फ्राय करून दाखयता कितको फ्राय करपा कितको फ्राय करपा तें दाखयता सद्या हांवें आतां हें फोल्ड करता सगळें आख्खें सायडीन उदक लायलें उदक लायना जाल्यार सुट्टलें हेचें आतां मुगेलें तेल जालें गरम तेल गरम करपाक गेलां हें तांदूळ स्लो स्लो एक एक करून समोसा तितून घातलें अशें स्लो स्लो घालपाचें स्लो गॅसीचेर भाजून थंय घेवपाचें बरें मागीर अशें करून जालें म्हणटकच सायडीन टर्न करें टर्न करें गोल्डन कलर येयले म्हणटी काडपा तेंकां स्लो स्लो हेचें मुगेली आतां जाली फ्राय जाली आतां हांव ती न्हू काडटा अशें करपाचें आनी ती काडपाचें काडून ते कांशाक घालपाचें अशें करून सेगात काडें आं तेल बी पडत सांबाडें तेला कडेन आनी पोंदा न्हू टिश्यू घालें हांवें घायलो ना टिश्यू पेपर मातशें चिंतीत ना तुम घालें अशें करून काडपाचें धाकटें आनी मागीर हांव तुमकां जालें म्हणटी मेळटा सो फ्रेंड्स हिंचो मुगेली मिनी सामोसा जाली रेडी सो तुमी कोणाक घरा कडेन गेस्ट बी येयले जाल्यार कोरें आनी दियाय आनी तुमी ट्राय करें आनी न्ही तेच न्हू एक एक लेयर न्हू सायडू सामको क्रिस्पी जाला न्हू सारको हांवें एक टेस्ट करून चोयलोलें बरें सारकें हें जालां सामकें क्रिस्पी सामकें आतां हांव तुमकां बेश्टें दाखयता पळय थंय आवाज येता थंय अशें करून एक एक सारको हें सारको एक एक सामको लेयर सारको पातळ जाला आनी बरो क्रिस्पी जाला आनी खावपा बूर लागता सारकी ओके आनी इफ समज मुगे चॅनल तुमकां समज लायक जाता जाल्यार लायक करें शेयर करें आनी सबस्क्रायब करें